The Mormugao Municipal Council MMC chairperson has announced plans to construct a new market, with a meeting scheduled with market vendors to address pending dues before the project begins. Additionally, the MMC has passed a resolution to write to the MPDA and PWD requesting exemption from the High Court's demolition orders in New Vaddem. The council argues that in this area, houses were built before the road, and therefore, the demolition for road widening should be reconsidered as a special case. Important point असलो म्हणजे तो आमचो ओल्ड वेजिटेबल मार्केट ताका आमी पॅविलियन म्हणटा पॅविलियन 1 and 2 ते ऑलरेडी आमचो प्रोजेक्ट नेवो येता आनी थंयसर आतां ती बिल्डींग जी आसा ती सारकी इन वर्स्ट कंडिशन आसा म्हणून आमी फाटीं तांकां नोटिसीस धाडलेल्यो तेंच्यांनी वेकंट करचें म्हणून तेंचेय मातशें खंय तरी आउटस्टँडींग अमावंट आसा आनी मागीर तांकां खंय तरी दुसरे कडेन हें बसोवपाचें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें पूण कांय कारणान वास्कोन एकूय जागो ना तांकां आमी खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार बसयतलो म्हणून आमी सांगलें बाबा खंय आसा एडजस्टमेंट आमी करतले नाजाल्यार आमी घेवंक शकना कळ्ळें तुका कित्याक तो सिस्टम आसा ती सोपो सिस्टम ती शॉपां न्हू पूण सोपा आनी आउटस्टँडींग खूब आसा आनी आमी कितें म्हणटा ती बिल्डींग व्हडली न्हू विथीन 5 to 6 months ती आतां तर ह्या म्हयन्याक जर दिली जाल्यार डिसेंबर एंड मेरेन ती बिल्डींग रेडी जातली म्हणून त्याच्या वयर आमी कावन्सिलाक घातली ती आनी कावन्सिलान सांगलें बाबा तांकांय आपय आनी बेरेस्तारा तेंच्या भितर आनी आमच्या भितर मिटींग करुया की तो अमावंट आसा तो 70 lakhsच्या वयर आसा अमावंट तो आउटस्टँडींग आसा दिवचो म्हणून ते कशें दितले कितें करतले तांकां आमी हँडल करच्या पयलीं ते आमकां पेमेंट करतले काय ना हे सगळें उलोवपा खातीर तांकां आमी बेरेस्तारा आमच्या मिटींग तांकांय आपयलेले आयची जी मिटींग कंडक्ट केलेली मेजर इश्यू आसलेलो तो पॅविलियन जे आमी जे व्हेजिटेबलचे मार्केट आहा पळय ते आमी बांदपाचें आसा आनी ते बांदतना थंयसर जे आमचे भाव रावता जे बिजनेस करता ते सोपो म्हणून आसा सोपो होल्डर म्हणून आसा वेरेज थोडे थंयसर ऑक्युपंट म्हणून आसा ते कशें कितें जाल्लेले आसा ऑक्युपंट कशें जाले हेजे सगळो विचार करपाक आतां तांकां खाली करपाक जाय आनी तेमी बांदतात तांकां लागून आमी मिटींग कॉल केल्या सो आमी डिसिजन घेतलेलें आहा की जे सगळे ऑक्युपायर आहा तांकां आमी हांगा आपयतले मिटींग कॉल केल्या थर्सडे फ्रायडे मिटींग कॉल केल्या ते मिटींगेन तेंचे कडेन सविस्तर डिस्कशन करून तांकां कसो हेल्प करून गावता पळय तो आमी करपाक ट्राय करतले सेकंडली दुसरो इश्यू आसलेलो आमच्या निवळ्याची घरां वयता ते सगळ्यांक नोटीस पळयलेलो एज पर हायकोर्टा प्रमाणे सगळ्यांक नोटीस धाडलेली आसा आमच्या म्युनिसिपालिटी सो आमच्या हेतीन बरो एक एडवोकेटाक घेवन तांकां बरो एक उपाय काडलेलो आसा म्हणजे जेंची रोड वायडनींग घरां वयता पळय तेंची घरां तेंचेर एक्शन घेवपाची म्हणून Like, subscribe and get notified.